पडले आणि तू सामको तुका रस्तो कितें आसा तो कळोंक ना तुका दिसना हांगासर बॅरिकेड आसूंक जाय अशें म्हणून जंगल जंगल अशें आतां तुका काय न्हू म्हटल्यार आमी 25 जाणांनी भुरग्यांनी सगळे ते ओडून काडले म्हणून मानसो आनी तूं जर असोच थंय भितर बेशुद्ध पडोन जर तो उरलो कोणाक कळटलें आसलें की तो थंयसर पडला म्हणून तुमी पळयला जंगल कितले दाट आसा हे हांगा आतां यूथ आसलेले थोडे तेंच्यांनी पळयले तुमी पळयला आमी कशा रितीनी गाडी ती दोरी बांदून बिंदून वयर काडला 2 जाण सकयल देंवले इट इज व्हेरी डेंजर ह्या डेंजरा जाग्यार खरें म्हणून जाल्यार आमी एकदां सांगलेली की झाडां मारची म्हणून झाडां मारल्या उपरांत बॅरिकेड घालप हे चड गरजेचें आसा सरपंचांनी पंचांनी तांकां खबर आसा कितलो खोल आसा कितें आसा तेंच्या एरियेचो जो जागो आसा तो कशा रितीन आसा तांकां खबर आसा आमचे रिक्वेस्ट आसा ह्या वटेन शॉर्टकट रोड आसल्या कारणान एक हो रोड शॉर्टकट असल्या कारणान हो रोड शॉर्टकट असल्या कारणान हांगासर तुमकां सांगतात रोड शॉर्टकट असल्या कारणान लोक हांगासून जाय ते लोक सबंद दीस वचत आसता ह्या भुरग्याचें अभिनंदन करीन दिसता म्हाका हेका जेन्ना दिसलें हो सकयल देंवलो खरेंच अभिनंदन करपाचें ह्या भुरग्यान आपली हे दाखयली हिम्मत दाखयली आनी सकयल देंवोन ती गाडी बांदून करून अशें आनी वाड्या वयले जायते भुरगे हांगासर याद चला मातशें बरें काम केलां मरे चला रे ही कमी अभियान ह्या सगळ्यांनी मिळून न्ही त्या जाणटेल्याक तुमकां पळया तेजे व्हडेची एज कितें आहा तो आपल्या कामाक लागून वयतालो कशें अक्षरशः गाडी फूल डॅमेज जाल्ली आसा कांयच ताका आतां उपयोग ना ताका कांय ना ही गाडी काडून गॅरेजीन उडोवपाची आनी दवरपाची नवी गाडी करून कितली खोल गेली ती आज जर हे भुरगे नासलेले जाल्यार गाडी वयर कोण काडलो तो बेशुद्ध पडलो रातभर थंय रावलो सोरोप चावलो जावं आनी कोण कितें चावलें तेतूनच समज तो मेल्लो ताका जबाबदार कोण म्हणून आमची रिक्वेस्ट आसा की दोनी सायडीक बॅरिकेड लावप हे म्हत्वाचें आसा कित्याक ह्या रोडाक सबंद रोडाक ह्या गरज आसा सकयल मातशेंशें लायलें मागीर वयर कांयच ना सबंद हेका लावपाक जाय कितले खोल आसा ते आज वयर काडिना जाल्यार तो नाका जाल्ली चिंतूंक येता आमचे गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट सरपंचा कडेन रिक्वेस्ट की ह्या जाग्यार व्यवस्थीत बॅरिकेड घालपाची गरज आसा मॅडम हो गांवचें नांव सांगूंक शकतले मातशें लोकांक कळोंक जाय पळय गांवचे हेका आमी कितें म्हणटा कुडका रोड कुडका वयर चडटेर वयताना म्हणजे हो रोड आमी मिलिटरी कडेन वयता सकयलो गांव कुडका हो गांव कुडका असो हो गांव हो एकदां असो वचपाचो मिलिटरी कॅम्पा कडेन पणजे वचपाचो रोड हो सध्या साई सर्विसा कडेन मेन हायवेचे इतके झाडां वाडलेले आसा अपोजीट साई सर्विसा कडेन ते झाडां कापूंक ना सिग्नल कितें आसता मदीं चालू सिग्नल बंद आसतात कितें आसा न्ही जळामळा पावसान इतली झाडां वाडलेली आसा सरकाराचें हेजेर लक्ष ना पंचायतीले तेंचें लक्ष ना जिल्हा मेंबर आसा तेंचें लक्ष ना कोणाचेंच लक्ष ना जो तो नाटक करूंक पडला जो तो पॉलिटिक्साचे हितून नाटक करपाक पडला प्रत्येकाक आपले आपले पोळी भाजपाची आनी फेसबुकार दिसपाचें दिसता हे आतां कोणाचे कशा रितीनी तुमी पळयलें आमी कशा रितीनी वयर काडला त्या भुरग्याचें खरेंच अभिनंदन करपा सारकें आनी हेका खरें म्हणून जाल्यार ही सगळी झाडां बिडां मारून हांगा बॅरिकेड घालपाचें हें आमचें परत मागणें आसा आनी जाता इतले बेगीन हें करता 2019 सुद्दां एक इंडिका कार पडलेली तितून रातचे 2 कॅटरिंगचे भुरगे आसता रातचे वयतात तेंच्यान ते दोनी जाणटेल्यांक भायर काडलेले पळय हांगा इन्सिडेंट खरें म्हणून जालें न्ही एका बरोबर येयले झाडां अशीं वाडल्या सायडीक जर वयता जाय तो सकयल वयता म्हणटकूच बॅरिकेडाची ताका गरज आसा 2 वर्सां ते कार मॉडल गेली ती गेली स्कूटर कारीक तरी बाबा ती व्हडली म्हणून दिसची पडटली हो स्कूटरवालो खंय तुमकां दिसतलो त्या झाडां मदीं तो दिसोकूच ना पण फाटल्यान कोण येतालो ताका तो भितूर गेल्लो तो दिसलो म्हणून ताका वयर काडला नाल्यार हो थंयच बेशुद्ध पडून जर गेलो कोण खंयसर कोणाचें कितें म्हणून सांगतले इतलो खोल तो गेलो पळया तुमी हो इतलो खोल गेलो आनी आमी आतां सगळ्यांनी मेळून दोरी बांदून ती गाडी वयर काडली तुमी चिंता कितले डेंजर हे कळ्ळें तुमकां न्ही आनी ही दोरी कोणा कडेन आसलेली वयर टायमार सगळे दोरी बिरी मेळ्ळे म्हणून माणसू बी पळया